chapter 107 verse 20. आपले उतार दणून ताणे तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणे निवारलो. 1 John chapter 1 verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे ते काळोखूच ना. 1 John chapter 1 verse 6. देवा सोबे आमी एकवटांत आसाव म्हूण सांगून आमी काळोखांत चलताव जाल्यार आमी फडकिरी, कित्याक आमी सता परमणे जियेना. 1 John chapter 1 verse 7. पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जाले. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचे रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर आसा म्हूण तुम्ही नेणात. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बवार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आणि तुझे घराणेय बचाव जातले. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी मुजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो सैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 85 verse 9. ताका भियेतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या, ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ती करतली. Psalm chapter 86 verse 6. सरेस्परा मुझे मागणे आय, मुझ्या विनवणे कान दी. Psalm chapter 25 verse 4. सरेस्परा तुझे मार्ग म्हाका दाखय, तुजो वाटो म्हाका शिकय. Psalm chapter 25 verse 5. तुझ्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय, तुजी जाणवाय म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हज्या तारणाचो देव, तुजेर हांव सदां काल बरवसता. Psalm chapter 33 verse 20. आमचो आत्मो सरेस्पराची वाट पळोवन आसा, तो आमचो आदार आनी आमची ढाल. Apostles chapter 1 verse 8. पूण तुमचेर पयत आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोल मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथातावन पंथापर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्या. Psalm chapter 65 verse 2. कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकताय, सगळे मनशां कोण तुजे सशीन येता. Psalm chapter 4 verse 1. देवा म्हाका न्हीद करून दितल्या, हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हांव आकांतांत आसतना तुवें म्हाका सोडयलोय, म्हजी काकूट कर, म्हजे मागणे आयकून घे. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्परा उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोवती एकठांय जाता, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परांत हांव नेता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.